आमगेलो हांगाचे सुनील शणै आसा. सुनील शणैला निमगे ದುಬೈಂತು आमी कोडेला येवन एका ಪೂರ ಜನ ಒಟ್ಟು मेलता आसाचे. हांगा दुबयचे जन, लागी अबुधाबी नवा पोरा येवन ಒಟ್ಟು मेलता आसाचे. एक सकाळ ना प्रोग्राम आनी जाता आसा, पळयता आसतू मस्त तुगेले फ्रेंड्स आनी तांणी बरें मेळ्ळेच. कशें दिसता ह्या प्रोग्रामा विशयी? बदल म्हळ्यार मेचुका कसं म्हळ्यार आमी हांगा ऑर्गनायझींग कमिटी आसून आमकां एक प्रोग्राम करच्याक कितले कश्ट आसा, ताजी मागीर ताजी मागशी कितले कमिटीचे हांकां कितले ते एक प्रोग्राम सेट करची कशी आनी प्रत्येक प्रोग्रामान तो त्या टायम शेड्युला प्रकार कशी चलचे पूण आमी 10-15 वर्स केल्लेले आसा. त्या विशयान तूं पळयल्यार युथ ऑफ जीएसबीच्यान कोडेला बैसून हांगा कॉर्डिनेट करून हांगाचे ಕೆಲವು ವಾಲंटियर्स ಒಟ್ಟು मेळ्ळो. ते एक 500-600 जणांक ಒಟ್ಟು ಖರ್ಚು म्हळ्यार ते एक भारी संतोशा विशय. आनी कसं म्हळ्यार मेन म्हळ्यार हांगा आमी वर्सान वर्स आमगेले प्रोग्राम जाता आसता, बट ह्या programme it is something different, bringing people from all over the world. Specially तुमी कोडेला दाखोवन 150 जण इंडिया दाखोवन हाडलेले आसाची, तांकां एक नवे एक्सपिरियन्स आनी हांगाचे चेडवांक, हांगाचे जनांक एक ऑपॉर्च्युनिटी, स्टेज ऑपॉर्च्युनिटी दिल्लेल्यांक भारी धन्यवाद युथ ऑफ जीएसबीक. Thank you, thank you.